And these are 10 of these tables and 5 of these. So they have put those in the classrooms also. बसतले युवक संघ स्कूल हे आमच्या साड्या भागात सगळ्यांत ओल्ड स्कूल म्हणजे स्टार्ट झालेले आणि ते आमचे भाऊ जे हांगा आसा रमाकांत कुडपकर जेंच्यांनी ते स्टार्ट केलेले आणि म्हाका दिसता तेंच्या ह्या स्कुलाक लागून आयज आमी पळयता कितलेशे लोक भुरगे स्टुडंट्स त्या टायमार शिकून आयज व्हडल्या व्हडल्या पोजिशनाचेर पावलेले आसा बट अजून पर्यंत हें स्कूल आमचो भाऊ कुडपकर भाऊ हो चलयत आसा आणि तेंच्या वांगडा सगळे तेंचे वांगडी जे आसा आणि आयज हांव खरेंच मनांसून धन्यवाद म्हणटा आमच्या अडानी ग्रुपाक कित्याक जे अडानी ग्रुपान जे तेंचे अडानी फावंडेशन आसा त्या फावंडेशनाच्या तर्फे आयज ह्या स्कुलाक सगळ्या स्कुलांक आयज आमकां तेंच्यांनी लॅपटॉप कंप्युटर मागीर टेबल चेअर्स वॉटर प्युरिफायर अशे कितलेशे वस्तू ह्या स्कुलाक तेंच्यांनी आयज डोनेट केल्लेले आसा जशे फंड्साच्या अंडर सो हांव खरेंच तेंच्या मनाक आजांसून अडानी ग्रुपाचो हांव धन्यवाद म्हणटा कित्याक आयज तेंच्यांनी एक आमच्या स्कुलाक जी गरज आसलेली सामानाची जशे लॅपटॉप कंप्युटर तुमकां सांगला त्या हिसपान टेबल चेअर्स हे सगळे तेंच्यांनी प्रोवायड केल्लेले आसा एक इनवॉयस एमाउंटींग टू रुपीज अरावंड एक 10 lakhs रुपीजाचो तेंच्यांनी आयज ह्या स्कुलाक डोनेट केल्लेलो आसा सो खरेंच आमी तेंचे आभारी आसा तेंचो जो मेन चीफ आसा संदीप रॉय आमच्या बरोबर आसा तेंचो आख्खो मॅनेजमेंट हांगा आसा आमच्या अडानी ग्रुपाचे हांव तेंचे कडेन रिक्वेस्ट असोच करता कित्याक आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी जे जे स्कुलांक जी गरज लागतली जे स्कुलां आमची फाटी आसा तांकां खंय तरी मदत करची आनी हेंच्यांनी फुडें सरून तांकां मदत करपाक लागून हांवें तो इनिशिएटीव घेतलेलो आसा आनी त्याच बरोबर आमची सगळी कमिटी हांगा आयज PTA चेअरमॅन बाकीचे आसा आमचे मॅनेजींग कमिटीचे चेअरमॅन रमाकांत करपा तेजे सगळे वांगडी हांगा आसा एक बरी गजाल आनी सगळे स्टुडंट्सांक तेजो बेनिफीट जावचो होच एक विचार धरून आमी हे प्रयत्न करीत आसा आमचे मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी तांकां हेल्प करपाक फुडाकार घेवचो सो अशीच JSW आसा अडानी एक स्टेप फुडें घेतलेलो आसा लास्ट टायम तुमकां खबर आसतलें JSW कडसून हांवें लास्ट टायम फिशरमॅनाक मोटर बोट्स घेवन दिल्ले सो त्याच प्रमाणे अडानी एक स्टेप फुडें घेवन हांवें स्कुलाक लागून केलें तेंचो फुडलोय प्लॅन आसा अडानीचो जो हांवें तांकां रिक्वेस्ट केलेलो आसा की आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीक लागून एक एम्बुलन्स प्रोवायड करची म्हणून सो तेवूय तेंच्यांनी आमकां कन्सिडरेशनान आसा तेंचे तेवूय दिता म्हणून तेंच्यांनी सांगिल्लें आसा तशी जी पब्लिकाक लागून जी गजाली जाय ती हांव तेंचे कडसून खंय तरी प्रयत्न करून तेंचे कडसून हे फंड्साच्या अंडर हे लोकांक खंय तरी तेजो आमच्या मुर्मुगांवच्या लोकांक बेनिफीट जावचो म्हणून प्रयत्न म्हाजो चालू आसा So I'm really grateful to Shri Sankalp Amonkar ji because I keep talking to him on the various requirements and he spoke in Konkani though I understand a bit of it. So he keeps highlighting whatever are the requirements of the constituency and being a responsible corporate it is our responsibility to to create certain infrastructure and environment wherein we can communicate with the local people and at least contribute from whatever we could for the upliftment and development. So it is really a great day for us that we have been able to contribute something in our own way towards the development of these kids. I think it is definitely going to benefit, though it's not a great initiative, but we have at least created a spark, and we hope that this spark will go a long way in giving a good education and a good environment to the students. And thank you to the school authorities that they have been giving us the opportunity to contribute in our own way to contribute to the growth and development of the students. Due respect to distinguished guests for today's function, Sir Amonkar sir and Sir Sandeep Roy, they have put up a very great initiative and they have helped us out to take a step forward by providing these facilities to us which we are very in need of the hour for our students. And they have promised us that this is not the only limit. They are going to give us more and more as the days come by. So it's a very great initiative. I'm really proud that they are doing something to our students. They are benefiting. ते आमच्या मुर्मुगांवान एज्युकेशनाक ही इम्पॉर्टन्स दिता फाटल्या दिसांनी तुमी पयल्या रोबोटीक लॅब स्टार्ट केले करमली स्कुलान आयज हे कॉम्प्युटराचे सगळे इक्विपमेंट सो हे टायम आसा तो आमच्या एज्युकेशनाक इम्पॉर्टन्स दिवपाचो आनी आमचे आमदार आसा ते खूब फॉलोअप करून आयज अडानी कडसून करून घेतलेले आसा तांकां बीन हांव थँक्यू म्हणटा की तेंच्यांनी एक
आमचे सांगले म्हणून जायना, तेंच्यांनी इंट्रस्ट घेवन हे करूनय दिले. सो अशे फुडें बी खुबशीं स्कुलां आसा आमची मोर्मुगांवान आनी खुबशे निड्स आसा आमचे. आनी सांगले प्रमाणे एम्ब्युलन्साचे आसा. सो आमची जी निड्स आसा ते सगळे गव्हर्मेंटाचे थ्रू न्हू, थोडे आमचे प्रायवेट फर्म आसा तेंच्यांनी फुडें सरोंक जाय आनी ते आमकां हेल्प करूंक जाय. सो हे सांगूनच हांव तांकां सांगता की अशेंच आमकां सपोर्ट करा मोर्मुगांवाक फुडें हाडपाक. माझ्या जीवनात पहिले 1965 आम्ही स्कूल घातलेले टेम्पररी बेसिसाचेर, ते देवळा लागीं. पण त्याच्यानंतर 1970 जेव्हा तर गोगस्ती वाढली तेन्ना आमच्यावर प्रेशर येलो. तेन्ना आमी ओल्ड मॅन हांगसर आमी काम करताले. पण दुख्ख दिसतालें की भुरग्यांक इस्कॉल ना, ताका प्रोवायड कितें तरी करूं जाय. म्हण आमी बाय फोर्सिबली लोक जेन्ना घरा बांदताले तेन्ना हांवें एक हें केलं, स्टेप घातलो की ह्या भुरग्यांक लागून घालचें म्हणून. पण आमी भुरग्यांक लागून घातले आसात, पण आमी तेंचे 1-5 पयशे सुद्दां आमी एका खर्चाक घेवंक ना. हे आमच्या स्वार्थीक कितें जाय न्हय तें आमी करीत दवरले. तेंचे भुरगे आसताले आनी त्या भुरग्यांक करून दिताले विदावट मनी. आमी ते पयशाच्या आशेक आमी फुडें वचोंक ना. आनी ही अशी संस्था आमी दवरली टिकोवन. आमच्या फाटल्यान जे भुरगे देर आसात, आमच्या मेस्ता बिस्ता ते हे सगळे मॅनेजींग कमिटी येयले, तांकां सांगलें आतां फुडलें काम तुमचें आसा. 1970 आमी जेवा करेक्ट जालें. 1980 आमकां परमिशन दिलें. तेन्ना परमिशनाक इजिली नासलें. तेन्ना आमकां एक देवाचें दयेन आमकां दिलें जाय स्कुलाक आनी ती स्कूल आमी स्टार्ट केली. हें लोकांक सांगपाचो आमचो हें की फाटीं फुडें तुमी संकल्प आमोणकर आसा तेच्या फाटल्यान रावा तुमी आनी एक मोठी हेच्या मोठी तुमी बिल्डींग बांदून घेयात. आमचें कांयच ना. आनी वयल्यान तेंचे फॅमिली भितर कोणाचें नांव घालपाक जाय जाल्यार हांव घालपाक तयार आसा. पण इस्कॉल जावनी इतकें हांव तेचे कडेन मागता.